नमस्कार. आयज खूब दीस जाले आमच्या पेडण्यान हांगासर झोनींग प्लॅना बद्दल आमचे खूब विशय चालू आहलो आनी खूब तापलेले आसले पेडण्यान. ते हांवें सदांच आमच्या सरपंचाक तशेंच मेंबरांक कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां मिनिस्टरा कडेन, सीएमा कडेन तशेंच आमच्या विश्वजीत राणे हेंच्या कडेन वचोन आमी खुबशे डिस्कशनूय जाले हेच्या बद्दल आनी लोकांक जाय आसलें कितें हो स्क्रॅप जाल्लो आनी हांव कांय कारणान आमच्या लंडनाक गेल्लो आनी आयजूच हांव येयल्लो आनी तशेंच हांवें आयज आमच्या सीएम सराक मेळोन आनी तशेंच आमचे विश्वजीत राणे डीसीपी मिनिस्टर तेकाय मेळोन आयज तेंचें डिसिजन जाल्लें आनी आयज डीसीपी मिनिस्टरान बऱ्यान बरें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी आयज तो जो प्लॅन आहा पळय तो अस्तित्व केल्लो आसा आनी तो हेच्या फुडें आनी तेजेर विचार जावचो ना. तेका लागून खऱ्यांनीच हांवें तुमकां सदांच सांगता कितें जें पळय कितें आहा तें पेडण्यांक आमच्या पार्टी विश्वासान घेवन पेडणेकारांक फुडें कामां करतले म्हणून हांव सदांच तुमकां सांगता. तशेंच जातलें आनी तशेंच लास्टाक घडलें कितें विश्वासान घेवनूच आयज आमच्या पेडणेकारांक फुडलो जो प्लॅन आहा पळय तो विश्वासान घेवनूच जातलो. आनी हें पळय आयज थोड्यांनी कितें केलां हें पळय हेतून राजकारणूय केलां, तेका लागून हेतून मदें राजकारण करचें न्हू. हांव सदांच आमच्या पेडणेकारांक सांगूंक सोदता कितें जें पळय हांव सांगता तें काम करून दाखयता. जेन्ना टॅक्सीवाला त्या टायमारूय हांवें सांगलेलें कितें टॅक्सीवाल्यांक तांकां न्याय दितलो, तशेंच न्याय दिल्लो आसा. तसोच आयज तुमकां सांगलेलो हो हे लोकांक घेवनूच सीएम सर आनी तसो डीसीपी मिनिस्टर हो कॉन्फिडन्सान घेवनूच लोकांक करतलो म्हणून ते आयज तेंच्यांनी बऱ्यान बरें हें डिसिजन घेतलेलें आहा आनी हांव खूब खोशी आहा तेंच्यांनी आमचो पेडणेकारांचो विचार केलो म्हणून. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.